नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो. गोंयांत ट्युरिस्ट आनी नौदल तळाचेर हल्ल्याचो इसिसाचो प्लान. उपमुखेली रिजवान राविल्लो मडगांवां, ब्रोकरान दिल्लो फ्लॅट, वास्को धरलो दुबावीत आकांतवाद्याक. महापालिकेंत काँग्रेसीचो सेक्युलर पॅनलाक तेंको. नगरसेवक रुद्रेश टोनीच्या हजेरेंत लुईजिनाची घोशणा. रुद्रेश घालता पॅनल. आयोगान काडली वेंचणुकेची अधिसुचोवणी. सुमुलाची स्पर्धा गोवा डेअरी कडेन न्ही, खाजगी कंपन्यां कडेन. सुमुलान जाहीर केलो गोवा बिझनेस प्लान. दुदकारांक बरी रेट, वखदां, दर्जेदार खावड. गोवा डेअरी सुदारतली, सुमुलाचो दावो. आनी फातोड्ड्या मडगांवां मोबायल टावरांक लोकांचो विरोध. लोकांक नगरसेवक काँग्रेसीचो तेंको. टावरांक ना पालिकेची एनओसी. टावर घरांचेर पडत म्हूण लोकांक भंय. खबरो विस्तारान. इसिसाचो गोंयांत ट्युरिस्ट आनी नौदल तळाचेर हल्ल्याचो प्लान आशिल्लो. हिंदुस्तान टायम्साच्या रिपोर्टा प्रमाण धरिल्ल्या इसिसाच्या आकांतवाद्यां कडच्यान महाराष्ट्र एसीएसाक ही म्हायती मेळ्ळ्या. इसीएसाचो उपमुखेली रिजवान मडगांव फ्लॅटांत रावतालो. एका रियल इस्टेट ब्रोकरान ताची वेवस्था केल्ली. रिजवानान 1.5 लाखांचे एडवान्स भाडें दिल्लें. इतले मजगतीं वास्को एका दुबावीत आकांतवाद्याक धरला. ताचे कडेन लॅपटॉप आनी 5 पासपोर्ट मेळ्ळ्यात. तो परत परत गोंयांत येतालो. चवकशेक दिल्ली एटीएस टीम गोंयांत पावल्या. गोंयांत येवपी फॉरेनर आनी नौदळ तळाचेर हल्ल्याचो इसिसचो प्लान आशिल्लो. गोंया सयत महाराष्ट्राकय तांणी टार्गेट केल्लें. महाराष्ट्र एटीएसाक धरिल्ल्या आतंकवाद्याच्या फुडाऱ्यांकडच्यान ही गजाल कळ्ळ्या. इसिसचो शफी अरमार उर्फ युसिफान, इसिसचो भारतांतलो मुखेली मुदब्बीर शेख आनी उपमुखेली खलीद अहमद अली नवाजुद्दीन उर्फ रिजवानाक घेवन सगळो प्लान केल्लो. रिजवान गोंयांत मडगांवां येवन रावन गेलो. गोंयच्या एका रियल इस्टेट ब्रोकरान ताका मडगांवां भाड्याक घर दिलें. 1,15,000 रुपयांचे 3 म्हयन्याचे एडवान्स भाडें रिजवानान ताका दिलें. घर भाड्याक घेवंक ताका आनीक कोणे तरी आदार केला म्हूण पुलिसांक दुबाव. गोंयांत लश्कर ए तैबाचे डेव्हिड हेडली सावन इंडियन मुजाहिद्दीनाचे यासीन भटकळा मेरेन खापे 7-8 आतंकवादी, माओवादी आनी अंडरवर्ल्डाचे शार्प शूटर रावन गेले. गोंयांत येवन तांणी सगळे प्लान केले, रेकी केली. मात गोंयच्या पुलिसांक पत्तो लागना आनी एनआयए चवकशी करतना गोंयच्या पुलिसांक पत्तो लागूंक दिना. इतले मजगती वास्को रेल्वे स्टेशनार एका दुबावीत आतंकवाद्याक राती धरला. ताचें नांव समीर साल्दाना. तो पंजाबचो. तो हालीं तेंपार परत परत गोंयांत यो वच करतना मेळ्ळा. ताचे कडेन 5 पासपोर्ट, सीडी आनी एक लॅपटॉप मेळ्ळा म्हूण सुत्रां सांगतात. इस्लामीक भाशेंतलीं पुस्तकां ताचे कडेन मेळ्ळ्यात. चवकशेक दिल्ली एटीएस टीम गोंयांत आयल्या. गोंयची एटीएस आनी आयबी ताची चवकशी करता म्हूण आयजीपी सुनील गर्गान सांगला. गोंय पुलिसांनी बाकीच्या चौकशी यंत्रणांक चौकशेक संपर्क केला. There's just a preliminary inquiry going on, so that's all we are doing as of now. No confirmations. Who is he and we'll disclose the details. We'll have a proper briefing if there's anything to brief about. We'll definitely brief you all. But any terror suspect or any terror? As of now, no confirmations. Has ATS taken him under custody? He's been arrested with Vasco Railway Police Station since yesterday. But you all have produced him to the deputy collector in the evening. After that, have you all taken him? No, we are yet to get the further custody. So ATS will take custody of that? Vasco Railway Police Station will take the further custody. We are taking the custody. It is in our custody only at the moment. We all are jointly interrogating him. Bureau Report, Prudent. महापालिका वेंचणुकेक काँग्रेस खंय सेक्युलर उमेदवारांक तेंको दितली. काँग्रेसीन नित्या भशेन वेंचणूक आउटसोर्स केल्या. लुईजिनान पणजे नगरसेवक रुद्रेश चोडणकर आनी टोनी रॉड्रिक्साचे हजेरेंत घोशणा केली. मात खंयच्या पॅनलाक तेंको दितले काय विचारल्यार लुईजीन भलतेंच उलयता. दुसरे वटेन वेंचणूक आयोगान वेंचणुकेची अधिसुचोवणी काडली. 9 ते 16 फेब्रुवारी मेरेन उमेदवारी अर्ज, 6 मार्चाक मतदान आनी 8 मार्चाक निकाल. स्मार्ट महापालिका मंडळ नासतना स्मार्ट सिटी कशी जातली अशें म्हणत काँग्रेसीन वेंचणुकेन सेक्युलर पॅनलाक तेंको दिवपाचें थारायलां. But if you don't have a smart corporation, what is the use of making Panjim a smart city? It is the people of the city which makes it smart. About election in the Panjim Municipal Corporation, after prolonged deliberations, the executive committee decided to support secular-minded candidates and a secular panel. Why there is no development? What happened to the other creek there? What happened to the sewage? What happened to Swachh Panjim? Why there is so much of filth and dirt and stink? Panjim is stinking. On the one hand, these casinos are creating a havoc to River Mandovi. There is so much of pollution. Goa Pollution Control Board has said that the pollution levels have gone beyond the repair level, and we are happily polluting the Mandovi River with more and more casino vessels. The people who were saying we will stop the casinos have become the promoters. The people who have said that we will throw out the casinos from the river Mandovi are happily sanctioning more and more casinos. राज्य वेंचणूक आयोगान वेंचणुकेची अधिसुचोवणी काडली. 9 ते 16 फेब्रुवारी मेरेन उमेदवारी अर्ज भरपाचे. 6 मार्चाक मतदान, 8 मार्चाक निकाल. उमेदवारांची खर्चाची मर्यादा वाडोवन 2.5 लाख केल्या. सांताक्रूजचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान 8 उमेदवारांची दुसरी लिस्ट मंगळारा जाहीर केली. सुरेन फुर्ताद, रुथ फुर्ताद आनी एनसीपीचो अविनाश भोसले बाबूशाच्या पॅनलान आसात. नगरसेवक रुद्रेश चोडणकाराच्या वॉर्ड 23चो उमेदवार बाबूशान जाहीर करूंक ना. वॉर्ड 9 रुथ फुर्ताद, वॉर्ड 10 सुरेंद्र फुर्ताद, वॉर्ड 12 मनोज पाटील, वॉर्ड 15 संदीप नाईक, वॉर्ड 22 अविनाश भोसले, वॉर्ड 24 सागर च्यारी, वॉर्ड 25 सलील नाईक आनी वॉर्ड 27 देवेंद्र कुंडेकार हे उमेदवार बाबूशान जाहीर केल्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. सुमुलान गोवा बिझनेस प्लान जाहीर केलो. सुमुलाची गोवा डेअरी कडेन स्पर्धा ना, स्पर्धा बाकीच्या खाजगी दूद कंपन्यां कडेन म्हूण सुमुलाचो एमडी पणजे मिडिया कडेन उलयलो. सुमुलान गोंयच्या शेतकारां कडेन बसकाय घेतल्यात. फाटलीं 2.5 वर्सां जालीं अमुलान खाजगी दूद कंपन्याचें मार्केट खालां. गोवा डेअरीक मात पसून मार बसूंक ना म्हूण सुमुलाचो सर्वे सांगता. दुदकारांक खंय सुमूल बरो दर, वखदां आनी दर्जेदार खावड दितले. अमुला सकयल 17 सहकारी डेअरी काम करतात. सुमूल त्या 17तली एक. गोंयांत 4 तालुक्यांनी दूद घेवंक सरकारान परवानगी दिल्या ती सुमुलाक. ब्रँड अमुलूच आसतलो. सुमुलाची स्पर्धा गोवा डेअरी कडेन ना म्हूण वेवस्थापकी संचालक जयेश देसाय म्हणटा. After 1 year procedure, last month we got approval for procuring milk from 4 districts of Goa, not whole of Goa. That you should develop good animal husbandry practices, good breeds. Even they have told that if our farmer needs animal, then from your milk shed area you can supply good quality of animals. It will be a good healthy competition between cooperative structure operating here, private structure operating here. दूदकारांक गोरवां खातीर बरी खावड, दर आनी बाकीच्यो गजाली दिवपाचो सुमुलाचो प्लान. सुमुला बरोबर आतां गोवा डेअरीकूय दुदाचो दर्जो सुदारचो पडटलो. Our team is going into the different villages and they are arranging some meeting with the farmers. We are saying only कि हमारे ये benefits है, हमारे ये price है. Person who want to join with us, they can join with us. They have some fear in their mind that if you will stop procuring a day, someday, then who will catch our hand? तो हमने उनको एश्योरेंस दिया कि हम जहाँ पे भी गए हैं स्टेप बैक नहीं हुए. See the example of Maharashtra. We are also planning to manufacture curd and buttermilk tak there. When one farmer is getting good price, Goa Dairy will also have to give good price and Goa Dairy will also have become quality conscious in their procurement. सुमुलान गोंयच्या शेतकारांक फारीक करपाचे दुदाचे दरूय शेतकारां मेरेन पावयल्यात. पळयल्यार गोवा डेअरी परस सुमुलाचो रेट मायज. गायच्या दुदाचेर गोवा डेअरी परस सुमूल 2 ते 4 रुपया मायज दिता. म्हशींच्या दुदाक ते 7 ते 15 रुपया मायज दिता. ते भायर सरकार दुदकारांक डेरीन दिल्ल्या दराचेर 40% आधारभूत मोल दिता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे. घेऊ एक विराम.